all pointing out towards you की गोविंद गावडे इज अ स्कॅमस्टर. हाऊ डू यू रिएक्ट टू दॅट? म्हाका दिसता हे जे कोण लोक उलयतात पळय न्ही तांकां फक्त गोविंदाचेर फोग काडपाचो आसा. पयलू तांणी स्वता एक प्रश्न तांच्यांनी विचारपाक जाय किंवा तांणी स्वता हो प्रश्न विचारपाक जाय, काम कोण करता. आमी का कला अकादेमीन किंवा आर्ट एंड कल्चरान ही जी एजन्सी जी PWD जी आज नेम्यार केल्ली आसात तांकां आमी एक सुद्दां पेमेंट केलें ना. पेमेंट हो जाल्लो आसा तो थ्रू PWD आनी डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्स. मागीर कला अकादमीचो हांगसर रोल खंय आयिल्लो आसा आनी हे सगळें खबर आसा. फक्त गोविंद गावडेक टार्गेट करपा खातीर ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी जाल्ल्यो आसात. पूण हे आसा काय ना? स्कॅम ना न्ही रे. स्कॅम जर आशिल्लें जाल्यार म्हाका दिसता हांव तातूंत भितर कांयच ना. तुम्ही पळयतात GNH.